Praise the Lord, brothers and sisters. Praise the Lord. Good morning and good evening to you in the name of Jesus. Hallelujah. Precious, precious, precious children of God. I thank God for this day and I thank God for your lives. God has preserved us. God has saved us and God has kept us alive. To thank Him and to praise Him. Hallelujah. This evening I want to preach something different today. Hallelujah. I want to preach a little bit about the Holy Spirit. Hallelujah. The Bible says, Ephesians chapter 5 and verse 18, be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the power of the Holy Spirit. Hallelujah. We all need to be filled with the Holy Spirit. It's not enough just to have a Holy Spirit. But it's equally important to be filled with the power of the Holy Spirit. If you want to do something meaningful for the Lord, for His kingdom, we all need to be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. God has given us greatest gift and greatest gift to the world, and that is His Spirit. We all have natural spirit, our spirit, the sinful spirit that fall often again and again. Again and again. But God, and that's the reason God has given us to help our spirit man, to help us in our weaknesses, His Spirit, so that we could become overcomer through His Spirit, through His power. And that's why continually we need to be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. मोगाच्या बाबीणानो कित्याक आमकां इम्पॉर्टंट जावन आसा पवित्र आत्म्यान बरोवंक. हालेलुया. कित्याक आमचो सैमीक आत्मो, नॅचरल आमचो आत्मो, नॅचरल स्पिरीट देवान रोसलेलो, तो पवित्र आत्मो न्हय, तो सादो आत्मो, आमचो आत्मो, वोसक्त आत्मो, तो कितलेचदा पडटा आनी चुकी करता आनी पातोक आदारता आपल्या विकनसान. आनी देखूनच जेजून आमकां आपलो पवित्र आत्मो बासायला आनी धाडून दिला. ज्या उद्देशी ताच्या पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी पवित्र जावंक पावतलीं. ताच्या पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी ओवरकमर जातलीं आनी सगळ्या पातकाचेर आमी झूज मांडटलीं. सगळ्या पातकाक आमी हारायतलीं. God has given us precious His gift of the Holy Spirit so that we could become overcomer. Praise the Lord. Our natural spirit is a sinful. Our natural spirit doesn't have the ability to fight with sin. And that's the reason we fall many of the time. And that's why it's very important to receive the Holy Spirit, power of the Holy Spirit. Not only the Holy Spirit, but also at the same time, the gifts of the Holy Spirit, fruit of the Spirit, love, joy, peace, kindness, patience. Hallelujah. पवित्र आत्मा घेवन, पवित्र आत्म्याची शक्ती घेवन, पवित्र आत्म्याची फळांय आमकां गरज जावन आसा. Hallelujah. Why is it important to be filled with the Holy Spirit? कित्याक इम्पॉर्टंट जावन आसा आमच्या जिविताक पवित्र आत्म्यान आमी बरोवंक. पवित्र आत्म्यान आमी भरलीं जाल्यार आमी जैतिवंत जावंक पावतलीं, विक्टोरियस जावंक पावतलीं आनी ह्या सगळ्या सैतानाच्या ताणण्याचेर आमी जैत व्हरोंक पावतलीं. देखून एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 18 आमकां सांगता आनी शिकयता, पवित्र आत्म्यान भरलेलीं जायात.
सोरो पिवन बेबदी जायनाकात, पण पवित्र आत्म्यान बोललेली जायात. Hallelujah. My precious brothers and sisters, if we do not be filled with the Holy Spirit, if we are not filled with the Holy Spirit, if we do not be filled with the Holy Spirit, if we do not get filled with the Holy Spirit, surely something else will fill us. Something else like anger, jealousy, bitterness, unforgiveness, envy, and things of this world will fill us. जरी तर भाव भयणांनो आमी पवित्र आत्म्यान बरो ना जाल्यार आनी पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन चलो ना जाल्यार ह्या संवसाराची राटावडी आनी ह्या संवसारांतली वस्तू आमकां हारायतल्यो. ह्या संवसारांतली वस्तू आमकां बोत्तल्यो. राग, कुसडेपण, दुबाव, भिरांत, हुस्के, जेलसी, बोगसण दिना ना दिवप, हे वस्तू आमकां आमचे काळीज आमकां बोत्तली. देखून आमी पवित्र आत्म्यान बरोवंक आनी बरची गरज, पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बरची गरज. आनी पवित्र आत्म्यान जरी तर आमी बरो ना जाल्यार, देवाच्या आत्म्यान आमी बरो ना जाल्यार, देवाच्या स्वभावान आमी बरो ना जाल्यार, देवाच्या नेचरान सैमान आमी बरो ना जाल्यार, देवाच्या कॅरेक्टरान आमी बरो ना जाल्यार आनी कितें तरी आमकां बरोवंक रावता. हालेलुया. संवसाराचें सगळें पातक आमकां बरोवंक रावता. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता आनी शिकयता, पवित्र आत्म्यान बोललेलीं जायात. तामो नासतना पवित्र आत्म्यान आमी बरोवंक जाय. तामो नासतना पवित्र आत्म्याचें जिवीत आमी चलोवंक जाय. एके भाशेन पवित्र आत्म्याच्या हाताक हात घालून आमी चलोवंक जाय. दर एका दिसाक पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागोवंक जाय. हालेलुया. आनी आयज हांव मागणी करतां, देवान आयज जायत्या जाणांक पवित्र आत्म्यान बोदचें म्हूण. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान बोल्ली जाल्यार जायते वस्तू आमच्या जिवितांत जातल्यो आनी जायत्यांक आमचो फायदो जातलो. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान आमी बरोच जाल्यार जायत्याचें बरेंपण जावंक पावतलें. हालेलुया. पण नेगेटीव फोर्सीस ह्या संवसाराच्या आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार जायत्याचें वायट जावंक पावतलें. आमच्या वरवीं जायत्याचें डॅमेज जावंक पावतलें. रागान आमी बोल्लीं जाल्यार आनी आमी कुसडेपणान बोल्लीं जाल्यार आनी नाका तें सगळे वस्तूंनी बोल्लीं जाल्यार दुसऱ्यांक आमी माफ करचें ना, बोगशिचें ना. दुसऱ्यांचें पाड करूंक आमी भोंवतलीं, दुसऱ्यांचें वायट करूंक आमी भोंवतलीं आनी दुसऱ्यांक आमी डॅमेज जातलीं आनी बॅड एग्जाम्पल जातलीं. पूण पवित्र आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार बरीं काम आमच्यांनी करूं येता आनी लोकांचें बरें करीत आमच्यांनी मुखार वचूं येता. हालेलुया. देखून पवित्र आत्म्यान आमी बरोवया. देवाचें उतर सांगता, पवित्र आत्म्यान बोल्लेलीं जायात. सोरो पिवन बेबदीं जायनाका, पण पवित्र आत्म्यान बोल्लेलीं जायात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Now, Holy Spirit filled person can be known by his nature, his action, his behavior, his character. कोणा भाशेन देवाक कशी करूंक कोत्तलो आपूण तेंच तो पळयता. कोणा भाशेन देवा भाशेन आपूण जातलो आनी दुसऱ्यांचें बरें कोत्तलो हेंच तो चिंता. केन्ना आपल्याक मागणें करूंक टायम मेळटलो, केन्ना आपलें आपूण बायबल वाचतलो काय, हीच ताची आशा आसता. पूण संवसाराच्या आत्म्यान बोल्लेलो मनीस संवसाराचेर वस्तू पुंजायत भोंवता आनी ताचें ध्यान मन ताचेरूच आसता. देखून आमी संवसाराच्या आत्म्यान बोच्ची न्हय, आमी देवाच्या पवित्र आत्म्यान बरोवया आनी बरें उदाहरण जावया आनी संवसाराक आमी
फायद्याची जाऊया. Praise the Lord. Hallelujah. The Holy Spirit filled person can be known by the nature, the words, their prayer life, their talk, तांच्या उतरांचेर, तांच्या मागण्यांचेर, तांच्या स्वभावाचेर कळून येता तो पवित्र आत्म्यान बोल्ला म्हूण. Through the compassion that person has, through the love that person has. Hallelujah. मोग त्या मनशा कडेन आसा, बोगसणें आसा, कनवडाय दया आसा. Hallelujah. Praise the Lord. पवित्र आत्म्याची शक्तीच असल्या पुरोनूय पण ती फोडांय आसूंक जाय. आनी पवित्र आत्म्याच्या फोडांनी बोल्लें जाल्यार आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक पावता, बोगसूंक पावता, सगल्यांक आमी वेंगोवंक पावता. हेट्रेट आसचो ना, राग आमी घेवन बसची ना, कित्याक आमी पवित्र आत्म्यान बोल्लेलीं आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो बाबिणानो आमकां कसो मेवता आनी पवित्र आत्म्यान आमी केन्ना आनी कशीं बदतलीं. हाव डू वी गेट फिल्ड, or how can we be filled with the Holy Spirit? आमी पळयता Acts chapter 4 कोणा भाशेन जेजूचे शीस एकठांय जावन मागणें करताले. They all were praying together. Hallelujah. Acts chapter 4 verse 31 says, and when they had prayed, the place where they were assembled together, and when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. Hallelujah. They spoke the word of God with boldness. जेन्ना पवित्र आत्मो येता आनी पवित्र आत्म्यान मनीस बदता, पयली वस्त जातली तो मनीस काळजीदार जातलो, बोल्ड जातलो, स्ट्रॉंग जातलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेन्ना मनीस उलयता पवित्र आत्म्यान बरोवन मनशांची जिवितां कुवेळतेर जातलीं, मनशाच्या काळजांनी बाले कशे रमतले आनी तपतले, एक उजो कसो तांच्या काळजांनी पेटोंक लागतलो. Hallelujah. Why it's important to be filled with the Holy Spirit, and what happens when the Holy Spirit comes? When the Holy Spirit comes, first of all, what He will do, He will cast out the fear. Hallelujah. And you'll receive the power. When the Holy Spirit comes, you will receive the power, you will receive the boldness, and the Holy Spirit will drive out the fear. पवित्र आत्मो येता तेन्ना भिरांत काडून उडयता, भिरांत मारून उडयता आनी आमी शक्ती घेता. देखून Acts chapter 1 verse 8 says, and you shall receive the power. After that the Holy Spirit has come upon you, you shall receive the power. Yes, and I pray even this evening, this night, I pray the Holy Spirit to come upon you. I pray tonight, and I pray this morning, this afternoon, this evening, and whatever time you'll hear me, your fear will leave you. Your fear will die. Your fear will go. And you'll receive the anointing of the Holy Spirit. You'll receive the anointing power of the Holy Spirit.
And you'll become bold. You'll become very bold. And through your life, through you, lives will change. Many people's life will change. आमी पवित्र आत्म्यान बोल्ली जाल्यार, आमी पवित्र आत्म्यान आमी बोल्ली जाल्यार आनी पवित्र आत्म्यान चल्लीं जाल्यार जायत्याच्या फायद्याक आमी उपकारतलीं. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान बोल्लेलीं जायात. देवाच्या पवित्रते त्या आत्म्यान, देवाचो आत्मो पवित्र, आमचो आत्मो पातकी, असक्त, वीक, देखून आमच्या आत्म्याक देवाचो पवित्र आत्मो जाय. वो पवित्र आत्मा येयल्या उपरांत आमच्या आत्म्याक, पातकी आत्म्याक साफ करता, ताची साफ सफाई करता आनी देवाक मानता तसलो आत्मो आमचो जावंक पावता. हालेलुया. आमकां तयार करता स्वर्गीच्या राज्याक. देवा खातीर, आमच्या आत्म्यांक देवा खातीर तयार करता आनी स्वर्गीचें नेचर सैम आमच्या आत्म्यान घालता आनी देवा सारकी ब्युटिफूल मनशाच्या आत्म्यांक तो करूंक लागता. भितरल्या भितर ताका शिंवता, भितरल्या भितर ताका पेंट मारलेले भशेन वणटेन ताका पेंट मारता, नवो करता, दिसान दीस ताका बदलूंक पावता. देखून हो पवित्र आत्मो जेजू म्हणटा, आयल्या उपरांत हांव तुमकां शराती धाडटलो, हांव तुमकां एकसरी सांडचो ना, पूण तुमकां शराती धाडटलो. आनी हो शराती तुमकां आदारी हेल्पर तुमकां हेल्प करतलो, तुमच्या आत्म्यांक हेल्प करतलो, तुमच्या असक्त आनी वीक आत्म्यांक तो मदत करतलो, घट करतलो आनी देवा सारकी करतलो. हालेलुया. चड गरज जावन आसा आमकां पवित्र आत्म्याची. हो पवित्र आत्मो आमकां हाताक हात घालून देवाच्या थ्रोना कडेन व्हरता. आमी मागणें कितें करूंक जाय आमी नको तेन्ना आपुणूच आमचे भितर रावन आपूण मागणें करूंक आमकां शिकयता आनी देवाक मानता ते भशेन तो मागणें करता. तो आमचो शराती. ही इज आवर हेल्पर. Hallelujah. He is our comforter. Praise the Lord. Hallelujah. You can know, and you can know that person who is filled with the Holy Spirit through the love, patience, through the compassion that person has in his life, to the power he has in his life. You can know that he is filled with the power of the Holy Spirit. वडको येता पवित्र आत्म्यान बोल्लेल्या मनशांक. हालेलुया. So you will receive the power. I pray in your homes. I pray in your homes. The Holy Spirit will come upon you and you shall receive power. You shall receive the power. After that, the Holy Spirit has come upon you. And then you'll become his witness. Not before. Then you'll become the witness of Jesus. Successful witness. If you want to become successful witness of Jesus, you need to be filled with the Holy Spirit. You need to receive the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. That's the Bible says, be filled. पवित्र आत्म्यान बोल्लेलीं जायात, सोरो पिवन बेबदीं जायनाका. Hallelujah. How do any man, woman can receive the Holy Spirit? By asking God, by praying, by praying to Jesus, asking daily, Lord, I want to get drunk with the Holy Spirit. I want to be filled with the Holy Spirit. And the church was praying in the Acts chapter 4, verse 31. And when they had prayed, and the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit
and they spoke the word of God with boldness. तेणी मागणें केल्या उपरांत सगळीं एकठांय जावन जेजूचे वांगडी शीज डिसायपल्स चर्च मागणी कोत्ता आनी जेन्ना मागणी कोत्ता आसतना ती तो जागो आख्खोच हालता, तो आख्खो जागो हालता आनी सगळीं पवित्र आत्म्यान ती बोत्ता. पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस केन्नाच पातकान वचोंक शकना. पातकान गेलो लागून ताका पातकाची ओळख मेवतली, ताका गिल्ट जातलें. हो पवित्र आत्मो ताका पोत्तून ओडटलो. हो पवित्र आत्मो ताका ताचें मन उजवाडायता आनी दाखयता बाबा तूं चुकला, खंय तरी तूं चुकला, हें कोत्ता तें तूं सारकें न्हू. पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस केन्ना देवाक सांडूंक शकना. तो सांडूंक फ्लॅशान वचोन वयतलो, पूण तो पवित्र आत्मा ताका ओडीत रावतलो, ओडीत रावतलो, ओडीत रावतलो. हालेलुया. ताका गिल्ट पोत्तून पोत्तून ताका गिल्टी तो गिल्ट ताका जातलें मनशाक, पवित्र आत्म्यान भरल्या मनशाक. तो देवाक सोडूंक शकना. गेलो लागून जाल्यार पोत्तून येतलो आनी देव ताका हाडटलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. स्वर्गीच्या बापा तुका आमी दिन वाचता, आमच्या देवा तुका आमी दिन वाचता. हो पवित्र आत्मो कितलो आमकां गरजेचो आनी इम्पॉर्टंट जावन आसा. आनी इगोजमानी चर्च सगळीं एकठांय जावन मागता आसतना तो जागो आख्खो हालता आनी सगळीं पवित्र आत्म्यान भरता. तांचेर न्यू एनॉयंटींग येता, देवाची ग्लोरी येता, देवाचो पावर येता. ती एकदम भियोन घाबरोन आसलेलीं, एकदम तांच्या भितर भिरांत आसली. पूण पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत, बोल्ल्या उपरांत ती पवित्र आत्म्यान ती एकदम बोल्ड जाता, काळजीदार जाता. पवित्र आत्मो मनशाची भिरांत काडटा. पवित्र आत्मो भिरांत मारून उडयता, मनशाक घट कोत्ता, बोल्ड कोत्ता. देवाची एनर्जी तांच्या भितर घालता. देवाचे जो पावराचे इंजेक्ट तांकां कोत्ता, इंजेक्शन मारलेले भशेन. हालेलुया. होली स्पिरिट इंजेक्ट्स द पावर into a person and energetic kotta, bold kotta. आनी ह्या पवित्र आत्म्या उद्देशी मनशाचे दोळे उक्ते जाता, विजन्स आनी ड्रीम्स ताका दिश्टी पडटा, सर्ग उक्तो दिश्टी पडटा, देवाची ग्लोरीन तो देवाक पळोवंक पावता. ह्या नॅचरल आत्म्याचें रुपांतर जाता, द ग्लोरीन बोत्ता, so that person can walk into the power of God. हालेलुया. कसो पवित्र आत्मा आमकां मेवतलो आनी कशी आमी पवित्र आत्म्यान भरतलीं आनी कोणा भशेन आमी देवा भशेन जातलीं. आमच्या डिम्याचेर आमी दर एका दिसा मागलें जाल्यार हो पवित्र आत्मो आमचेर देंवन येतलो आनी आमकां बोल्ड कोत्तलो. न्यू एनॉयंटींग आमचेर देंवन येयलेलें कारणाक, पवित्र आत्म्यान बोल्लेल्या कारणाक मनीस कोणाकूच भियेना. तो बोल्ड जाता, डेरिंग जाता, काळजीदार जाता आनी बरो गवाई जावंक पावता. आयज आमी जायते भिरांतेन जियेता. हालेलुया. कोण कितें करीत काय म्हणून, कोण आमचें वायट उलयत काय, आमी सगळी भिरांत घेवन आसा. हालेलुया. तर आमी पवित्र आत्म्यान बोल्लीं जाल्यार आमी बरे गोंय जावंक पावतले. आमकां कोणाची भिरांत हाडची ना. आमी मुखार वचोंक पावतलीं आनी देवाचें बरें काम आमी करूंक पावतलें. आयज भिरांतेक लागून देवाचें काम आडोन उरता आनी देवाक जाय ते भशेन जावंक पावना. आयज देवाक जाय पळय ते भशेन देवाचें काम जावंक पावना जाल्यार ही भिरांत आमच्या भितर आसा आनी भिरांतेक लागून आमी देवाचें काम मारून उडयता. देखून आमी पवित्र आत्म्यान बरोवन आमच्या भितर आसलेली भिरांत मारूंक जाय आनी बरें आमी गोवाय जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचे. ताचें नांव आख्ख्या संवसाराक आमी घेवन वचोन आनी बरें पुरगटणार जावंक. हालेलुया. You shall receive the power
you shall receive. हो पावर म्हाकाच न्हय तुकाच न्हय बट सगळ्याक एक एका मनशाक हो पवित्र आत्मो थोड्याच मनशांक दिव दिना पण सगळ्यांक हो पवित्र आत्मो दिवंक सोदता. हो पवित्र आत्मो देव सगळ्यांचेर पाठोवंक सोदता, सगळ्यांचेर धाडोवंक सोदता आनी आख्खो संवसार हालोवंक सोदता. जेजूच्या शिसांनी चर्चीन तेणें मागणें केलें थोड्याच लोकांनी आनी ते मागणें करता आसतना तो जागो हाल्लो, तें घर हाल्लें, तो जागो ज्या जाग्यार ते मागणें करताले आख्खो जागो हाल्लो देवाच्या पावरान आनी ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरले. हालेलुया. थोड्याच मनशांनी जर मागणें करून तो येद्या व्हडलो जागो हाल्लो जाल्यार आयज चर्च इंटरनॅशनली आख्ख्या वर्ल्डाक संवसारान आमी सगळीं एकठांय जावन मागणें करीत जाल्यार बावडती जेजूचेर विस्वास दवरतलीं कितें जातलें? आख्खो संवसार हालतलो. आमी सगळीं राष्ट्रां बाबाड दवरतलीं जेजूचेर एकठांय जावन एका दिसा मागणें करीत जाल्यार आख्खो संवसार हालतलो आनी बदलतलो. आनी हो वायरस म्हणलो लागून दाव मारून वयतलो. हालेलुया. आनी जायतीं सेट फ्री जातलीं. देखून चर्च come together, come on your knees and pray. Hallelujah. The disciples, the church assembled together and they prayed, and the place where they were praying together was shaken up, and they were all filled with the Holy Spirit and they received the boldness and they spoke the word boldly. Hallelujah. आयज सगळीं आमी एकठांय जावन मागणें करीत जाल्यार आख्खो संवसार हालोव येता. जायते ओतमे साल्वार जाले आमकां दिश्टी पडटले. राष्ट्रां जेजू कोण येयल्ले आमकां दिश्टी पडटलीं. लोक सेट फ्री जातलो. वसत थिंगा मिलाग्रे जातल्यो. लोंगडे चलतले, कुड्डे पडयतले, मेल्लेलीं मोडी कशीं उडटलीं. आयज मागण्यांनी जायतें कितें जाता जें आमचे शक्त्यांनी जायना आमच्या डिम्याचेर जातलें जेन्ना आमी मागणी करता तेन्ना. हालेलुया. जावं तो कोरोना वायरस, कसलींय दुयेंसां, आमी चर्च एकठांय जावन सगलो लोक जेजू कोणान प्रार्थना करीत जाल्यार देव आपले हिलींग पावर धाडटलो, आपलो पवित्र आत्मो धाडटलो. जो पवित्र आत्मो देवान जेजू क्रिस्ताक फोंडान धाडलो. जेजू क्रिस्त मरून 3 दीस फोंडान आसलो, डेड बॉडी. Hallelujah. Hope now. There was no hope. Jesus was dead. He was lying dead, like dead body was lying there. God sent His Holy Spirit. देवान हो पवित्र आत्मो धाडलो आनी ताच्या पुताक मेल्ल्यांतलो परतून जितो केलो. In our dead situations, where is hopeless, in hopelessness, in hopeless cases, देव आपलो पवित्र आत्मो धाडटलो आनी गॉड आमकां देव पेकोवणी हाडटलो, सेट फ्री करतलो आनी रिस्टोर करतलो आमचें हिलींग. कसलेंय दुयेंस जावन आमी डिमेचेर जर आमचे पडोन मागलें, देव तोच पवित्र आत्मो धाडून मिरेकल करतलो आमच्या जिवितान. हे पवित्र आत्म्या कोणें कांय जायना अशें कांय ना. हो पवित्र आत्मो मारयेचेर आयलो. जे मारयेक कसलोच दादल्याचो संबंद नासलो, लगीन जावन नासली, कसलो दादल्या कोण एकवट नासलो, असंभव आसले ते संभव जाले. मारिया गर्भेस जाली आनी जेजूक तियेन जल्म दिलो. When the Holy Spirit comes upon you, He'll make impossible things possible through His power. Hallelujah. When the Holy Spirit comes, impossible things will never remain the impossible. Impossible and impossible of the impossible will become a possible in the name of Jesus. आता कोणा भाशेन मारिया गर्भेस जावं जाताली. एक बिश्टें चेडूं एक 16 वर्सांचें कशें भुरग्याक जल्म दिवंक जातालें ज्या चेडवाक कसलोच दादल्या कडेन संबंद ना. कशें जालें? देवान आपलो आत्मो, पवित्र आत्मो तिचेर पाठयलो
आनी पवित्र आत्मा तिचेर आयल्या उपरांत ती गरवेज जाली आनी जेजूचो जल्म जालो. कसलो दादल्या कडेन कनेक्शन नासतना तियेन जल्म दिलो जेजूक ह्या संवसारांत. तर हो पवित्र आत्मा जे मनशा कडेन जायना, कठीण आसा, मनशाक इम्पॉसिबल अशें आसा तें पॉसिबल करता. हो पवित्र आत्मा येवन जेजूक मेल्ले आहलो ताणें उठयलो आनी जितो केलो आनी जेजू फणांतलो भायर सरून आयलो. जाल्यार होच पवित्र आत्मा आयज आमच्या दुयेंसांनी, असक्त्यांनी, असक्तायेन आयलो जाल्यार आमचे हात चलना ते हात चलतले, आमचे कान आयकोंक जायना ते आयकतले, आमच्या दोळ्यांक दिश्टी पडना दिश्टी पडटली. जेजून केले तेच मिलाग्र्यो पवित्र आत्मा कोत्ता, आयज लागून कोत्ता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. 30 वर्सां जालीं भाव भयणांनो, हांव एक रिट्रीट दितालो आनी एक रिट्रीट दिता आसतना त्या जाग्याचेर एक बायल आसली जी एका कानान ती बायल बेरी आसली. आनी देव म्हाका सुचयता एक मॅसेज येता आनी ते मॅसेजीन हांव सांगता हिंगा एक कोण तरी बायल आसा, एक मनीस आसा जेका एका कानान आयको येना म्हणून. आनी बायल मुखार येता. हे बायल मुखार येता आनी बायलेचेर हांव तकलेर हात दवरता. तकलेर हात दवरल्या उपरांत ही बायल देवाच्या अनॉयंटिंगान, पावरान सोंकला पडटा. उठल्या उपरांत हांव तिका विचारता आयकोंक येता काय? ही बायल म्हणटा आयकोंक येना. परतून हांव तिचेर हात दवरता, परतून ती सोंकला पडटा. परतून उठल्या उपरांत हांव तिका विचारता आयकोंक येता काय? ती म्हणटा आयकोंक येना. आयकोंक कशें येतलें? ती म्हणटा आपल्या कानाचो पड्डो फुटलेलो आसा, कानाचो पड्ड्याक बुराक पडला आनी तो फुटलेलो आसा. हांव परतून तिचेर हात दवरता, परतून ती सोंकला पडटा देवाच्या अनॉयंटिंगान, पावरान. तिसरे फावट उठत जाल्यार बायलेक ज्या कानान आयको येनासलें, जो पड्डो कानाचो फुटलेलो, बुराक जाल्लो, त्याच कानान तिका परतून आयकोंक येवंक लागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. कानाचो पड्डो फुटला जाल्यार, बुराक जाला जाल्यार कशें म्हूण मनीस आयकोंक शकता. पण जेन्ना आमी मागणें केलें तिचेर हात दवरून देवान तिका नवो कानाचो पड्डो घातलो, नवो कानाचो पड्डो दिलो आनी ती बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हें कोण करता? सगळें जेजूचो पवित्र आत्मा करता. ह्या पवित्र आत्म्या कोणें जायना तसलें कांयच ना. देखून आमी पवित्र आत्म्यान भरपाची चड गरज आसा. हालेलुया. आनीक एक मनीस तशेंच तेवूय मनशा कानान बुराक जाल्लो. कित्याक हो मनीस वेल्डिंग मारतालो मनीस आनी वेल्डिंगाचे उज्याचे कवशे, उज्याचे लोखणाची प्लेट ताच्या कानान पडोन त्या कानाचो पड्डो लासलेलो, बुराक जाल्लो. तशेंच ह्या मनशाकूय आमी मागणें केल्या उपरांत ह्या मनशाचो कानाचो पड्डो नवो जालो. ज्या कानान ताका आयको येनासलें त्या कानान तो आयकोंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. तर ह्या पवित्र आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार जायत्याचें बरें जातलें. पण संवसाराच्या आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार कोणाचेंच बरें जावचें ना, दुसऱ्याचें वायट जातलें, डॅमेज जातलें. देवाच्या पवित्र आत्म्यान बोल्ल्या उपरांत आमी दुसऱ्याचो मोग करूंक पावता. कित्याक तो देवाचो आत्मो आमचेर आसा. देव म्हणजे मोग, लाव, बोगसणें, कंपॅशन, दया, काकूत. आमकां दुसऱ्याची दया दिसतली, आमी काकूतसार जातलीं, मोगाट जातलीं, दुसऱ्यांक माफ करूंक शिकतलीं. पण संवसाराच्या आत्म्यान बोल्ल्या जाल्यार आमी राग घेवन रावतलीं, आमी दुसऱ्यांक बोगशीचें ना, दुसऱ्याचो आमी बदलो घेवंक सोदतलीं, रिवेंज घेवंक सोदतलीं. हो संवसाराचो आत्मो. ह्या आत्म्यान दुसऱ्याचें वायट जाता, लढाई जाता, झगडीं जाता, सेपरेशन जाता. पण पवित्र आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार आमी बरें करीत वयतलीं. हालेलुया. जेजू पवित्र आत्म्यान बोल्लोलो देखून तो दुसऱ्याचें बरें करीत गेलो. ताणें लोंगड्यांक चलयले, कुड्ड्याचे दोळे उक्ते केले, बेऱ्यांक ताणें आयकोंक दिलें, लोंगड्यांक आरेन दवरलेल्यांक
ताणें एका उतरान उठयलें ते चलोंक लागले. तो पवित्र आत्म्यान बोल्लो आनी चल्लो आनी सगळें बरेंच केलें. कोणाचेंच वायट करूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. होच पवित्र आत्मो देव आमकां दिता. हो पवित्र आत्मो कोणाक? थोड्याच मनशांक न्हय. हो पवित्र आत्मो देव पयल्या सद्या कसो मेवता पवित्र आत्मो? आमच्या डिमयांचेर आमी मागणें केलें जाल्यार आमी पवित्र आत्म्यान भरतलीं. Bible says, be filled with the Holy Spirit. Do not get drunk with the wine, but be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. हो पवित्र आत्मो आतां इगोज मात मागणें करता आनी ती पवित्र आत्म्यान भोंवता. तो जागो हालता मागणें केल्या उपरांत. आमी मागणें केलें जाल्यार आमी तशींच पवित्र आत्म्यान भोंवतलीं. हालेलुया. म्हाका उगडास आसा, एक पावट 3 जाण म्हजे फ्रेंड, हांव आनी आनीक 2 जाण फ्रेंड एका झाडा कोण्यान झाडाच्या बोगलेक झाडाच्या मुंदान आमी मागणें करताले उबे रावन. दोरयांत एका झाडाच्या वडाच्या झाडा कोण आमी मागणें करताले उबे रावन. मागणें कोत्ता कोत्ता देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर देंवन आयलो आनी 3 जाण आमी एकाच बराबर जमनीर पडले. एकाच बराबर आमी शेवटोन 3 जाण वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमी पडले आनी असलो भार आमचेर आयलो पवित्र आत्म्याचो की आमी हांसत रावले. आमकां सोजमोना जालें कितें जाता पळय तें. पवित्र आत्म्याची कुशालकाय जॉय आमचेर आयलो. बंद जायना जालें. हांसप, लाफ्टर आयलो आमचेर. आमी हांसता पडोन आमी हांसता आमी शिदेता भायर आसले. पवित्र आत्म्यान आमकां एकदमच बोललेले त्या बेडार. एकाच बरोबर आमचेर कितें आयलें, खूब आयिल्ले भाशेन. आमी शेवटोन 3 पडले. आमकां उबे रावंक जायना जालें आनी एक जायतो वगत आमी पडोन हांसता लाफ्टर आनी स्लोली तो पवित्र आत्म्याचो भार आमच्या वयलो गेलो आनी 3 एकेच बराबर आमी उठले आनी नॉर्मल जाले. आमकां सोजभोवना कितें जालें काय म्हूण. हे भाशेन पवित्र आत्मो इलो म्हणटकच जाता भाव भयणानो. आतां ते शीस जेजूचे एकठांय जावन मागणें करता आसतना आख्खो जागोच तो हाल्लो म्हणटा आनी ते सगळे ते पवित्र आत्म्यान बोल्ले आनी ते एकदम डॅरिंग जाले आनी देवाचें उतर ते भिरान नासतना ते उलोवंक लागले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जायतीं वर्सां जालीं, थोडीं वर्सां जालीं हांव आंध्र प्रदेश गेल्लो भाव भयणानो. आंध्र प्रदेश हांव एक क्रुसेड करतालो. पयल्या दिसा हांवें क्रुसेड केलो. 1 दीस वा 2 दीस हांवें क्रुसेड केलो थिंगासर. 3रे दिसा म्हाका क्रुसेड करूंक मेळोंक ना कित्याक जायतो पावस पडोंक लागलो त्या दिसा आनी पयसल्या गांवांत लोक रिक्षांनी भरोन येतालो. लोकांक येवंक मेळोंक ना. तांकां वाटेक पावस लागलो. लोक थोडो पोत्तोवन गेलो आनी त्या दिसा क्रुसेड आमकां रेतीर करूंक मेळोंक ना. लोक वाटेक येतालो आनी अशें जालें त्या दिसा मेंटल आसलेले मनीस, तकलेन सुटलेले मनीस, पिशे मनीस, मेंटल प्रॉब्लेम आसलेले, तांचेर देवचार आसलेले, डिमन्स आसले, पॉजेस आसलेले मनीस तकलेन सारके नासल्या मनशांक कोण तरी रिक्षांनी घालून भरून हाडटाले आमचे मिटिंगेक. हालेलुया. तर ह्या मनशांक येता आसतना रिक्षांनी भरोन आख्खी रिक्षा भरोन जायते जाण मेंटल प्रॉब्लेम आसलेले, तांचे देवचार आसलेले आनी कितें कितें नाका तसले एक्शनी ते करताले, उलयत रावताले, बोबाट मारताले. असल्या मनशांक कोण रिक्षान घालून हाडटालो मिटिंगेक. तर ओद्दे वाटेक आसतना तांकां भरपूर पावस लागलो आनी त्या पावसा बराबर देवाचो पावर तांचेर आयलो. त्या रिक्षाचेर देवाचो पावर देंवन आयलो आनी सगळे मनीस तेकलेन सुटलेले. एकूच बराबर ते बरे जाले. तांचेर देवचार आसलेले तांकां सोडून गेले आनी ते सारके नॉर्मल जाले आनी चलोन ते घरा गेले बरे जावन सारके उलोवन म्हणटा. हालेलुया. तांकां ग्रावंडार येवंक मेळोंक ना रेतीराक, पण देवान आपलें काम बंद करूंक दवरूंक ना. वाटेकूच देवान तांकां विजीट केले. पिशे जाल्ले, टेकलेन सारके नासलेले, तांचेर देवचार आसलेले, देवचार तांकां सोडून गेले आनी ते मनीस बरे जावन
घरा गेले म्हणटा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आर्गां तुका जेजू बाबणान हे भाशेन जायत्यो वस्तू देव कोत्ता आमी मागणें केलें जाल्यार आख्खो संवसार हालतलो ताणें मागणें केलें तो जागो हाल्लो ते पवित्र आत्म्यान बोल्ले आमच्या घरान मागणें करुया लोंगडे उठतले आनी चलतले हालेलुया आनी संवसार आमी जेजू खातीर जिखोन घेवंक पावतलीं प्रेज द लॉर्ड हो पवित्र आत्मो सगल्यांक देव दिवंक सोदता कोणाक देव दिवंक सोदता जे मनीस पवित्र आत्म्यांक तानेता आनी भुकेता तांकां सगल्यांक देव पवित्र आत्मो हो पवित्र आत्मो कोणाक देवाचो आत्मो कोणाक सगल्यांक जो तानेता देवाक तानेला आनी भुकेला तांकां सगल्यांक देव आपलो पवित्र आत्मो दिवंक सोदता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून Acts chapter 2 verse 17 to 19 मोशे म्हणटा and it shall come to pass in the last days says God that I will pour out of my spirit on all flesh your sons and your daughters shall prophesy your young men shall see visions your old men shall dream dreams on my men servant and on my maid servant I will pour out of my spirit in those days and they shall prophesy आणि निमाण्या वेळार आनी निमाण्या शेवटाच्या वेळार देव म्हणटा हो म्हजो पवित्र आत्मो हांव सगल्यांचेर धाडून दितलो तुमच्या पुतां धुवांचेर आपूण म्हजो पवित्र आत्मो ओतयतलो आनी ती बाकितां कोत्तलीं ती फुडाराची वस्त सांगतली प्रॉफेसी कोत्तली देव हो पवित्र आत्मो सगल्यांक दिवंक सोदता सगल्यांचेर उडोवंक सोदता सगल्यांक पवित्र आत्म्यान घालोवंक सोदता भरोवंक सोदता आसा तुमी तयार हो पवित्र आत्मो घेवंक which God has promised for everyone anyone can have the Holy Spirit. You can be filled with the Holy Spirit and the power of the Holy Spirit. Everyone, every man, every woman can be filled with the Holy Spirit. सगळ्यांच्यान पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाता. And it shall come to pass in the last days. निमाण्या वेळार आपूण सगल्यांचेर ओतयतलो म्हणटा हो पवित्र आत्मो. आमी निमाण्या वेळार जियेता हो संवसाराचो शेवटाचो वेळ आनी देवाक जाय आमी सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलेलीं आनी पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी उजार जाल्लीं देवाच्या कामाक आनी हो संवसार हालयल्लो मिलाग्रे पडयल्ल्यो दर एका दिसाक आमच्या जिवितान मिलाग्ऱ्यो जावंक जाय जेजूच्या नांवान उबी रावता तांकां मिलाग्ऱ्यो जावंक जाय हो पवित्र आत्मो थोड्याच जाणांक पूण देव सगल्यांचेर ओडोवंक सोदता वतोवंक सोदता भरपूर वतोवंक सोदता प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. तशेंच आंध्र प्रदेश हांव जाणा भाव भयणानो एका मनशाचे पांयाची हाडां मोडलेलीं एक्सिडेंट जावन ह्या भुरग्याक ताचे पांयाची हाड मोडलेलें ताका चलोवंक लागून जायनासलो तो कुंटोवन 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 हो भुरगो आमच्या रिट्रीटाक क्रुसेडाक आयिल्लो ताका चलोवंक लागून जायनासलें उबो रावंक जायनासलें पूण जेन्ना आमी रिट्रीट करताले देवाचो पावर ताचेर देंवन आयलो आनी जे हाडां ताच्या पांयाची मोडलेलीं ती ऑटोमॅटीक त्याच वेळार त्याच दिसा सारकीं जालीं आनी तो स्टेजीर येवन हो भुरगो उडयो मारूंक लागलो देवाच्या पावरान तो उडयो मारूंक लागलो ताचें हाड मोडलेलें पांयाचें तें सारकें जालें त्याच वेळार देवाच्या पावरान दुसऱ्या दिसा सारकें हो भुरगो सायकल चलोवंक लागलो आनी सायकलीन 3 जाण 4 जाण भुरग्यांक तो घेवन वचोंक लागलो
ती 4 जाणांक घेवन सायकलीचेर वसोंक लागलो भोंवबेणांनू. जे ताच्या पांयाचे हाड मोडलेले एक्सिडेंट जावन कुंटोन चलताले कारण उबो लोक रावंक सारको जायनासलो. पूण पवित्र आत्मो ताचेर आयल्या उपरांत ताचें ऑपरेशन जालें. त्याच वेळार हो भुरगो बरो जालो. कितलो व्हडलो पावरफूल देव आमचो. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो सगळ्या पासो. And in the last days I will pour out of my spirit upon all flesh, upon your sons and upon your daughters. हो पवित्र आत्मो तानेल्ल्यांक देव दिता. आसा काय तुमकां तान देवाची? काय आमी तानेला ह्या संवसाराच्या पातकाक? काय आमी तानेला ह्या संवसाराच्या वस्तूंक? काय आमी तानेला ग्रेस जावंक आमच्या जिवितान व्हड जावंक सोदता? आनी हेंच आमचें उठ्ठा बसता आसतना चिंतप कशें आमी ग्रेस जातलीं काय? कितें आमी आयज रांदतलीं? कितें आमी खातलीं? काय आमी हाल्याचें उस्कें काडटा, फुडराचें उस्कें काडटा? हो संवसाराचो आत्मो, देवाचो आत्मो आमकां देवा कडेन वता. देवाचो मोग करूंक शिकयता. देवाच्या मोगान लासूंक शिकयता. देवाची आमकां तान आनी भूक लागो शिकयता. देवा भायर आमकां कांय जायना अशें कोत्ता. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो देव कोणाक दिता? Psalms 42 verse 1 and verse 2 says, as a deer pants for the water brook, as a deer pants for the water brook, so pants my soul for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God, for the living God, for the living God, not for the idol. मूर्ति पूजा पाप है, शैतान उसका बाप है. Someone said, मूर्ति पूजा पाप है, शैतान उसका बाप है. And the psalmist writes here and says, as the deer pants for the water brook, so pants my soul for you, O God. My soul thirsts for God. My soul thirsts for God, for the living God, for the living God, for the living God, for the living God. For my God is not an idol. My God is a living God. And my soul thirsts for the living God. My soul thirsts for God, the living God. When shall I come and appear before God? Hallelujah. As a deer pants for the water brook, as a deer pants for the water brook, मेंढरां ओ बोकड्यो, जानवरां, गोरवां, especially मेंढरां, त्या जंगलान, त्या रानांत उदकाक ताणेता. ह्या दिसांनी जेन्ना पावस पडटा पळय तेन्ना रानां बरीं फुलता. आनी रानांनी सगळ्याक जानवरांक, मेंढरांक उदक आसा तें दिश्टी पडटात. पावसाच्या दिसांनी कसलेच तांकां त्रास आसना उदकाक. ती बरें उदक पिवन धादोशी जाता. पण जेन्ना जीम येता, हे सुर्याची किरणां हे जमनीचेर पडल्या कारणांक सगळीं झाडां बावंक लागता. सगळे दोंगर सुकोन वेता. ही पानां सुकोन पडटा, दोंगर सुकोन वेता. आनी एकठांय जाल्लें उदक दोंगराचेर तें सुकोन वयता. आनी त्या वेळार हीं जानवरां जावं गोरवां, पाडे, गोरवां, बोकड्यो ओ कसलेंय डियर मनजात उदक सोदूंक आख्खें रान भर भोंवता. आख्ख्या रानांत तीं भोंवन उदक तांकां मेळना तेन्ना तीं एकदमूच तोकता आनी फेंट जाता, पडटा.
एकदमूच ती तानेता उदकाक, आख्खें रान सोदीत ती उदक भोंवता, पण उदक तांकां मेळना. ती पडटा तान येवन. पण जेन्ना ताका थोडेंच उदक खंय मेवता, ती वचोन आपली मान बागयता, गवटी घालून उदक ते नदीक, ते व्हावाक, ते उदक पियेतात आनी एक लांब सुस्कार सोडटा आनी म्हणटा, एक लांब सुस्कार सोडटा आनी ती दादोशी जाता. ते उदकाक तानेता आनी ते उदक मेवल्या उपरांत ते उदक पियोन दादोशी जाता. तेच भाशेन हो बरयणार साल्मिस्ट हो राजा दाऊद म्हणटा, जे भाशेन एक हिरण, एक मोनजात, एक गोरवां, मेंढरां त्या उदकाक तानेता, तेच भाशेन म्हजो आत्मो तुका तानेला देवा. तेच भाशेन म्हजो आत्मो तुका तानेला देवा. म्हजो आत्मो तुका तानेला. जिव्या देवाक म्हजो आत्मो तानेला. केन्ना काय म्हण हांव येतलो आनी तुज्या मुखार उबो रावतलो देवा. हालेलुया. आनी जे भाशेन ते मोनजातीक, ते मेंढरांक उदक मेळोवन दादोशी जाता. जेन्ना आमी देवा कोण येतात तानेवन आनी भुकेवन, ते आत्म्यांक देवाच्या तानेता, देवाच्या हाजीरपणाक आमी तानेता, देवाची आमकां तान लागला म्हणून आमी देवा कोण येता. देव आमकां उदक दिल्ले भाशेन उदक दिवन, आपलो आत्मो दिवन आमकां दादोशी कोत्ता, आमकां पेकयता आनी आमकां सेट फ्री कोत्ता, आमची तान बागयता. आयज जरी तर तूं देवाक तानेलाय जाल्यार, ह्या देवाच्या आत्म्यांक तूं तानेलाय जाल्यार, देव आयज तुका आपलो आत्मो दितलो, आपल्या पवित्र आत्म्यान बोधतलो आनी तुका दादोशी कोत्तलो. आनी जे भाशेन जेजू ते ओस्तरीक सामार्यनाचे म्हणटात, आउट ऑफ युअर बेली विल फ्लो द रिवर ऑफ द लिव्हिंग वॉटर. जेजू तानेल्लो ते उदकाक ते बांयकोण्यान येता आनी ती बांयचें उदक काडटाली एक बायल, सामार्यनाची बायल. जेजू तिका उदक मागता आनी म्हणटा, ओस्तरी म्हाका इल्लें उदक दी पिवंक. ती बायल म्हणटा, तूं कसो सामार्यनान म्हाका उदक, तूं जुदेव जावन म्हाका कसो म्हण उदक मागता. हांव सामार्यनाची ओस्तरी, तुमकां आनी आमकां पडना. जेजू म्हणटा, तुका उदक मागता पळय तो कोण, तो तुका जाल्लें, तुका कळ्ळें जाल्यार, तूं जाणा आसली जाल्यार तूंच ताकणे उदक मागतली आसली आनी तो तुका जिविताचें उदक दितलो आसलो. आनी हें उदक पियेल्लें जाल्यार तुका परतून केन्नाच तान लागचें नासली. तो ससनांक दादोशी जातली आसली. हालेलुया. खऱ्यांनीच जेजू तें उदकाची खबर करता आसतना पवित्र आत्म्याची खबर करतालो. हालेलुया. जेजू तुका तो पवित्र आत्मो तें जिवें उदक आपूण तुका दितलो सांगतालो आसतना, सांगता तेन्ना तो ताका सांगतालो की जेन्ना मनीस मरता आनी त्या उज्यान, नरकान, इफेन्नान, हेमकोणान वयता, त्या उज्याच्या दोगदोग्यान तो दोगदोवता आसतना तो तानेता मनशाचो आत्मो, तेन्ना ताका उदक मेळना. ते नरकान, ते उज्यान मनीस ताचो आत्मो तडमडटा आनी लासता आसतना तो तानेता मनशाचो आत्मो आनी बोबाट मारता, हुयेली मारता, उदकाक तानेता, तेन्ना उदक मेळना. तर जेजू म्हणटा, हांव तुका ह्या संवसारान आसतना हो आत्मो, म्हजो आत्मो दितलो, हें जिवें उदक कसो दितलो. आनी एक पावट तूं पिवत जाल्यार, हो आत्मो तुका मेळत जाल्यार तूं आनी त्या नरकान वयचें ना. तुका थिंगा तान लागता पळय थिंगा तूं सासनाक दादोशी जातली. तुज्या भितर उदकाची जोरी फुंटल्यो आनी तूं सासनाक स्वर्गा राज्यान त्या जिव्या उदका कडेन तूं जियेतली. देखून सगल्यांक आमकां ह्या नरकान वयच्या आदीं, त्या उज्यान लासच्या आदीं, जंयसर सगलो उजो जवता, थिंगा उदक ना, उदकाचो एक थेंबो ना. देखून लूक चॅप्टरान पळयता 16 रिच मॅन आनी लाजारूस, तो रिच मॅन एका उदकाच्या
उदकाच्या तेंब्याक आशेता, तानेता. हो राजा व्हडलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताच्या घरा कडेन दारवट्या कडेन भिकारी लाजारूस आसलो. ताच्या आंगाक सगळे कोड फुटलेले, गाये जाल्ले. हो आशेतालो आपल्याक केन्ना तर राजाक इल्लें उदक दितलो, इल्लें जेवण दितलो, इल्ले गोटे पडला पळय ते जेवणाचे दितलो काय म्हूण. पण केन्नाच राजान तेजें कॅर करूंक ना, ताका जेवण दिवंक ना, इल्ले मुठभर ताका जेवण लावून वाडूंक ना. पण आपल्या त्रासांनी कश्टांनी ह्या दुयेंसान हो भिकारी देवाक उलो मारतालो. देवाची भिरांत ताका आसली. तो मेल्या उपरांत स्वर्गार वयता आनी खुशाल जावन मुरगडटा, एकदम खुशाल आसतात. ताका थिंगा ताण लागना, ताका थिंगा उजो लासयना. पण तो दादोशी जाल्ल्या जाग्याचेर ताका देव दवरता. थोड्या वेळा उपरांत आमी पळयता तो राजा ग्रेस्त तो मोत्ता. मेल्या उपरांत तो उज्यान वयता आनी दगदवता, लासता त्या उज्यान. आनी त्या नरकाच्या उज्यान रावन तो भिकारी त्या लाजारोसाक पळयता, स्वर्गार आसलेलो, आनी उलो मारता, लाजारोस लाजारोस, एक उदकाचें एक तुजें बोट बुडोवन उदकान, एक उदकाचो थेंबो म्हजी जिबलेर घाल म्हूण नरकान या. इतली म्हाका ताण लागला, हांव तानेला ह्या उदकाक, म्हाका उजो संसूंक जायना. एकूच तुजें बोट बुडय उदकान आनी म्हज्या जिबलेचेर घाल एक थेंबो. खऱ्यांनी जेजू दिता पळय तो एकूच थेंबो उदकाचो, म्हणजे पवित्र आत्मो, हें जिवें उदक एक पाट पियेशी जाल्यार पोत्तून ताण लागना, दादोशी जाता. हो पवित्र आत्म्यान आमची ताण भागता. हो पवित्र आत्मा आयलो जाल्यार आमची ताण भागवता. देखून आमी पवित्र आत्म्यान बरोंक जाय, पवित्र आत्म्याचें उदक आमी पिवंक जाय, पवित्र आत्म्याची जोर आमच्या भितर फुटोंक जाय. हालेलुया. आनी सासनाक आमी दादोशी जातलीं. हालेलुया. दाऊद राजा म्हणटा हे भाशेन, मेंढरां तानेता उदकाक, ते भाशेन म्हजो आत्मो तानेला. देवा तुका जिव्या देवा, केन्ना काय हांव येतलो तुज्या मुखार आनी दादोशी जातलो. हालेलुया. तानेल्ल्याक देव आपलो आत्मो दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आयज आमी तानेला काय? आमी तानेला जाल्यार देव आमकां पवित्र आत्मो दितलो. आमकां त्या उज्यांतले देव साळबार करतलो, थिंगा वचोंक दिवचो ना. आपलो आत्मो दिवन आमकां स्वर्गार भितर काडटलो. आमच्या भितर जोर फुंटली उदकाची, व्हांवतली, आनी आमी सासनांक दादोशी जातलीं. प्रेज द लॉर्ड. Isaiah 44 verse 3 and 4 says, For I will pour water on him who is thirsty, and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendant, and my blessing on your spring. They will spring up among the grass like willows by the watercourse. For I will pour water on him who is thirsty. देव म्हणटा जो तानेला तांचेर हांव उदक ओतयतलो. जी तानेला तांचेर हांव उदक ओतयतलो आनी सुके जमनीचेर आपूण जोरी फुटोशे कोत्तलो. हालेलुया. उदकाचो लोट वयता ते भाशेन देव म्हणटा आपूण कोत्तलो सुके जमनीचेर. सुकी जमीन म्हणजे आमी जी ड्राय आसा, आमचे भितर उदक ना, पवित्र आत्मो ना, आमी ड्राय जाला, आमी तानेला, आमी तानेल्ली जाल्यार सुके जमनी भाशेन जी सुकी जमीन उदकाक तानेता. ही जमीन उदकाक तानेता केन्ना पावस पडटलो काय म्हूण. आनी जेन्ना हो पावस पडटा तेन्ना ही जमनीचेर उदक पडटाच त्या पावसाचें ही जमीन उदक गिडोंक लागता. जमीन उदक गिडोंक लागता, ओडून घेता भितर, कित्याक ती तानेल्ली आसता. हालेलुया.
देखून आमी बुराक मारीत जाल्यार जमनीन आमी बांयन पळयता, आमी बांय काडटा, उदक मारून आमकां जमनीन उदक मेवता. कित्याक हें जमीन उदक ओडून घेता, ती तानेल्ली आसता, तें उदक सप्लाय जाता, झाडां ओडून घेता. जी जमीन उदक पावसाचें ओडून घेता आपल्याचेर पडलेलें, ते जमनीन स्टोर करता, एकठांय करता. देखून ते झाडांची मुदां ओडून घेता तें उदक आनी ती रसरशीत आनी ताजी जाता आनी बरें फळ पिकयता. आयज ते सुके जमनी भशेन आमी देवाक तानेला जाल्यार आयज देव आमकां मेवतलो. आमी देवाक तानेला जाल्यार आमी देवाक पळयतलीं. आयज आमकां कसली तान लागला? देव म्हणटा पवित्र आत्म्याची तान, म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरलेली जाया, सोरो पिवन बेबदी जायनाका. आमी देवाची तान वाडोवया, आमी देवाच्या मोगान लासोया आनी देव आमकां पवित्र आत्मो दितलो आनी दादोशी करतलो. हालेलुया. जायतीं वर्सां जेन्ना म्हाका उगडास येता, जेन्ना हांव नवोच जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट धरलेलो आनी जेजूच्या मोगान हांव लासतालो. आनी त्या दिसांनी म्हजी आवय दुयेंस जाली, एकदम सीक जाली आनी तिका कांयच करूंक जायनासलें. एकदमूच ती सीक जावन तिका उठोंक जायनासलें, चलोंक जायनासलें आनी जमनीर ती न्हिदलेली, एकदमूच सीक आसली. ती न्हिदलेली शेंद्रेचेर एकदमूच सीक आसली. त्या दिसांनी जेवण लागून आमकां करचें पडटालें, उदक लागून आमकां बदचें पडटालें. पूण त्या दिसांनी म्हजो बाबाट जेजूचेर आसलो. ती मोत्ताली एके भशेन म्हज्या शेजाऱ्यांगेर वा म्हज्या इश्टागेर हांव कोणागेर तरी वचोन जेजू क्रिस्ताची गायनां आयकतालो. एक कॅसेट घालून जेजू क्रिस्ताची हांव गायनां आयकता आसतना, ओरेसां आयकता आसतना देवाचो पवित्र आत्मो म्हजेर येयलो आनी आयकता थिंगाच हांव पवित्र आत्म्यान हाल्लो आनी एकदमूच पवित्र आत्म्यान हांव भरलो. एकदम देवाचो पावर म्हजे देंवन आयलो आनी एकदम देवाचो पावर हांव भरलो आनी ह्या पवित्र आत्म्यान भरोन म्हाका एके भशेन पुश केल्ले भशेन ह्या पवित्र आत्म्यान म्हाका सुचयलें, येवन म्हाका पुश केल्ले भशेन जालें, वच आनी म्हज्या आवयचेर मागणें कर. ती सकला जमनीर आसली, एकदमूच तुणटोन मोडोन उठोंक जायनासलें. पवित्र आत्म्यान बरोन हांव येवन तिचेर रोजार केलें, मागणें केलें. त्याच बराबर एकदमूच तिका नव्यान बोड आयलें, एकदमूच बोड आयलें आनी ती उठली आनी चलोंक लागली. आनी 2 दिसांनी ती सारकी बरी जाली आनी सगळें काम करूंक लागली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो आमचेर आयलो जाल्यार जायत्याचें बरें जातलें. पवित्र आत्म्यान आमी बोल्लीं जाल्यार सगळें बरें दिश्टी पडटलें, मिलाग्र्यो दिश्टी पडटल्यो. हो पवित्र आत्मो कसो मेवता? मागण्यांनी मेवता. पवित्र आत्म्यान कशें आमी बरोवंक पावतलीं? मागण्यो करून. आमी पवित्र आत्म्यान कशीं बरोवंक पावतलीं? जेन्ना आमी तानेता ह्या पवित्र आत्म्याक, देवा दी म्हाका तुजें एनॉयटींग, तुजें प्रेझन्स, तुजें हाजीरपण, धाड तुजो, घाल तुजो आत्मो म्हूण म्हजेर. आनी देव आपुणूच येतलो आपल्या आत्म्यान येवन आमचेर वस्ती करतलो, आमचेर देंवन येतलो, बिराट करतलो. जे भाशेन तो पवित्र आत्मो मारयेचेर आयलो आनी इम्पॉसिबल केलें. ती गर्वेस जाली आनी जेजूक जलोंक दिलो. कसलोच संबंद नासतना धाल्ल्या कडेन जेजू मेलोलो, फोंडान आसलो 3 दीस, लायिंग डावन डेड बॉडी. हो पवित्र आत्मो बापान धाडून दिलो आनी जेजूच्या भितर तो आयलो आनी जेजू उठलो आनी चलोंक लागलो. होच पवित्र आत्मो आमचेर आयलो जाल्यार आमी मिलाग्रे पळयतलीं, देवाचो पावर आमकां दिश्टी पडटलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू. जाय तुमकां हो पवित्र आत्मो आयज. कादें लाकाय तुमी आयज पवित्र आत्म्या. How many people among you are hungry
and thirsty as a deer pants for the water brook. My soul thirsts for you, O God, as a deer pants for the water. एक नदीच्या उदकाक जे मेरूं तानेता, एक मेरूं जोरीच्या उदकाक, नदीच्या उदकाक तानेता, ते भशेन म्हजो आत्मो तुका तानेला देवा. केन्ना काम येतलो तुज्या मुखारान उबो रावतलो. Hallelujah. देव म्हणटा, I will pour out my spirit upon all flesh. सगळ्या मनशांचेर म्हजो आत्मो धाडटलो. सगळ्यांचेर जे तानेला, जे भुकेला, जे देवाच्या आत्म्याक आशेता आनी दिसान रात मागता. ड्राय जाला सुके जमनी भाशेन आनी जाय थिंगा तुका एक उदक कशें व्हांवलेलें. देव तो पवित्र आत्मा तुमकां दितलो. In your homes, those who are watching me, I pray this evening, begin to receive. Bara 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 basha, bara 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 basha, bara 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 baba, bara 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 basha, bara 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 basha, bari dari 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 shama mama zamanama. Repent of your sins. Peter proclaimed the message and said, repent and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Pedrun babat malle pavitra atmen boron. Hallelujah. Acts chapter 2. They were praying together and the Holy Spirit fell on them like tongues of fire, the flames of fire, and Peter stood among them and said, repent and you shall turn from your sins. Repent and turn from your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. पहिले स्टेप मन बदलात आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेवतलें. आयज देव तुमकां न्यू टांग दितलो, नवी तुमकां लँग्वेज दितलो, सर्गीची लँग्वेज, पवित्र आत्म्याची तुमकां लँग्वेज तुमच्या घरांनी आसा थिंगा तुमकां देव दितलो. Lord will heal your inner parts of your body wherever you are. Mighty name of Jesus. तो पाऊस तुमचेर देवानी पवित्र आत्म्याचो म्हणाव मागता. मालिना माजामा नामा समानो मोसा महिला मालामा साहिता लामासा mandara baba babasa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Lamaze. Begin to receive. Begin to receive. Begin to receive. Mandara baba basi. Bikama kama sahi namasa. Begin to receive. Holy Spirit, visit your people, I pray. Visit your people, I pray. Are you hungry, thirsty for the Holy Spirit? काय तू आयज तानेला पवित्र आत्म्यान जाल्यार आयज हो पवित्र आत्मो कोणाच्यानूच आडांक जावचो ना तुका मेवल्या शिवाय. तूं देवा कडेन मागता, जायतीं जाणां तुमच्या घरांनी मागता पवित्र आत्मो. हांव अशें म्हणना की पवित्र आत्मा तुमचेर ना, पण तुम्ही पवित्र आत्म्यान उजार जावंक जाय, एनर्ड जावंक जाय, बरोंक जाय आनी इस्तेमाल जावंक जाय देवाचे मोहिमेन पावरान. Mighty Lord, mighty Lord, mighty Lord.
Mighty Lord, I pray for the new anointing. I pray for the new anointing. I pray, Lord, for the new anointing. Begin to receive. Begin to receive. Begin to receive. Bara ba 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 sa. Bara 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 basa. Bara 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 basa. Bara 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 bo samanama samanamo shimanamasa. Riba ba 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 so. Raba ba ba kita lama se kamubaza. Baru do boza bada basa bado boza bodo bozo bo. Bari da bara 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 baso. Those who are watching me, begin to receive it right now. Begin to touch by the Lord in the name of Jesus. Begin to touch by the Lord in the mighty name of Jesus. Rama Zamanama, Rabba Zamanama Zamanama. Ramana mana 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 bara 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 bas samanama samanama zamanama samanama rabada bara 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 bas samanama zamanama rabara bara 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 bas sibarabu samanama zamanama sa rabu sabunumo zimanamo zamanama samanama si lida rabu zamanama zamunomo samanama zamanama rilabu zamunomo zamanama samanamo za. Begin to receive the power of the Lord. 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 Begin to receive the anointing of the Lord. Oh, lama zaman nama zaman nama zaba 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 zababa ma zama zaba zaba gayat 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 new tongue new tongue. New tongue, new tongue, new tongue, new tongue, new tongue. I release new anointing on you. A new tongue of the Holy Spirit. And you shall receive the power. After that, the Holy Spirit has come upon you. Zakane pavitra atman ulong zaina. Vishitra basachin deni medongna. Yabedar gayat. Receive it, receive it, receive it, receive it. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Begin to receive it. Begin to receive it. Begin to receive it. In the mighty name of Jesus. I cut every serpent in Jesus' name. Every hindering power I break. Every bondage I break. Begin to receive. Begin to receive the Holy Spirit. Begin to receive. Begin to receive the Holy Spirit. Begin to receive the Holy Spirit. Begin to receive the Holy Spirit. Begin to receive it. Bara ma zama sama zama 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 za. Bara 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 ba sama nama zama nama तोंड करात. तुम्ही आसा थिंगा सोते जाग्याचे तुमच्या घरांनी तुमच्या गामांनी तोंड उक्तें करात. देवाचे anointing तुमचे power या बेटा येतलो. तुमची टांग रिलीज जातली. तुमची टांग रिलीज जातली. तुमची टांग रिलीज जातली. राहिला बाला बाला बासा. लाबारिदा बाबासा. Rahila bahita lamahi namana manamasa. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Touch the screen. Touch the screen. Touch the screen. तुमचे कुडीनी पे कोणे येतोले healing येतोले. Healing येतोले. Mala maze rale bille bille muzoma namaza manamaza manamaza. Mala bala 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 bali la la shala ya ya ya. Bara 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 mama kama mama mama mama. Gaya to पवित्र आत्मा. Gaya to पवित्र आत्मा. Gaya बापाचं पवित्र आत्मा.
Gayat Bapaso Povitratmo Malabalabalabalaba. The Spirit of truth. The Spirit of truth. Begin to receive the Spirit of truth. Begin to receive the Spirit of God. The Spirit of truth. Begin to receive the Spirit of truth. Begin to receive the Spirit of truth. In the mighty name of Jesus. And be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Begin to receive. Bara ba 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 ba. Bara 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 ba. अजूनही तुमकां ते गिफ्ट ऑफ टंग मेळोंक ना गिफ्ट ऑफ टंग मेळोंक ना जाल्यार ह्या वेळार तुमची तोंड उक्तें करात. Open your mouth and just say hallelujah, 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 hallelujah. Arara bara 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 bari bara bassa. Rabara bara bara bassa. Rabara bara bassa manama zamanama zamanama zamanama. Rabba zamanama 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 shabadabazi. Labarabara, receive the glory of God. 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 The anointing तुमचे देवून येता ह्या वेळार. देवाचो हात तुमचे देवून येतलो. Strong hand of God will come on you. There was a strong heart तुमचे देवून येतलो. And you will be anointed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Write it to me. Write it, your comments, in the comments, and let me know that you have received something and something that has happened to you. Write and encourage us. Write and encourage us. You have experienced something divine. If you have experienced something divine, something new, write in the comments. Write in the comments and tell us. So we will be encouraged and rejoice with you. You have received the anointing on your tongue, on your hands. You have received the anointing. Write in the comments. May the Holy Spirit come upon you and guide you into all the truth. Ma ba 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 ba. Receive. Receive bala bala basa. Raba ba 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 basa. Ba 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 riba riba raba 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 basa. Manda raba ba ba ba. Write it in the name of Jesus. Shakalamali lamalamasu. Baba raba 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 baba. You have received healing. Write it. Tuka pikoni meola zalyar comments and borongal. Tuka anointing meola zalyar. They want to touch kela zalyar. You have experienced something different tonight. I kittur tuka experience anubhav lile asa tumen. Write in the comments. Boron amka encourage kora. Deva's power, anointing, abhishek, glory. Tumche devan illa sazalyar. Something has happened to you. Write in the comment. In the name of Jesus, the Holy Spirit will walk with you. And you will walk victoriously. You will walk in power. You will walk in power. You will walk in power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And the Holy Spirit come upon you. Will come on you and will fill you. Maybe you will fall under the anointing. You will fall under the power of God. You will get shivering in your body. Or cold wind will pass through you. Will blow through you. But a tond kide tuka anubhav zatole. Ware tuje kudin gelle. Or electric current bashen tuka zatole. Uzo ko saile bashen. You will experience heat of the Lord. The presence of God, glory of God. Or you will get a gift of tongue. Which is bashen rene tuka meola zalyar. Begin to receive. Write it to us. In Jesus' name. In Jesus' name. May God touch you and heal you and bless you in the mighty name of Jesus.
God bless you. In Jesus' name. Amen and amen. God